हॅलो, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. कशी असतात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतली, एकदम मस्त मजेत अशी, आणि आम्ही बी बरी असा. बाय रुक्षु रुक्षु. हाय लव, हाय लव, गुड मॉर्निंग. मिळू ना? ना आत केश काय हाडू ना तुझ्या? आत देवळा दवरतात. किदे जीवा मग आम्ही काउंटरवर डेली कितले लोक अशकर मारून घेता ते पैसे. सो हाय, जसं सोमार न्ही आयज, तर आयज असा मंडे आणि आम्ही आयज वता सातेरी. सातेरी आयज लास्ट खंय रुक्षु? आयज लास्ट खंय सातेरी? आमकां खबरच नाशिल्लें. आमी जाणा आशिल्ली फाल्यां लास्ट म्हणून, म्हणल्यार ते पहिली 5 दीस ओपन आसतले देवूळ, आतां 7 दीस ओपन आसता. सो आमकां दिसलें फाल्यां लास्ट म्हणून, तरी बरें फाल्यां वचपाक रावना. राती तन्वीन फोन केल्लो, तन्वीन सांगलें म्हाका आयज लास्ट म्हणून, तरी बरें. आतां दनपार म्हणल्यार देवूळ ओपन आसता दनपार, नंतर ती डेली वयता खंय चाचा आनी चाची. सो आतां पळोवया कशी गर्दी आनी कितें मेळटा तें. आमी एक्चुली 7:30 सकाळची भायर सरपाचें, लायर रोक्षो बी चाललें न्ही गो, 7:30 भायर सरया म्हण सकाळचे, बट 9 जाली. हेणे मुद्दम तर सकाळी म्हाका म्हणपा 8:30 नंतर या अशें म्हणून, तर पळोवया कशी गर्दी मेळटा ती. लागींची देवळां म्हटल्यार रश भरपूर आसता न्ही रे. काल मा बी 9 लायनी रावली, ती 2 भायर सरला, इतली गर्दी आशिल्ली काल. काल संडे न्ही, हॉलिडे, आणि आयज मंडे, स्टील आयज ईदाची बी सुटी आसा न्ही. पळोवया कशी रश ती, कित्याक वाटेर तर लोक भरपूर आसा, ट्रॅफीक भरपूर, आनी गोंयच्यो गाडयो तर खूब आसा. आनी सकाळीं पावस पडटालो, आतां ना पावस. फॉग पळयात त्या सायडीन, रुक्ष फॉग पळय. रश बी कशें कितें आसा तें आसतलो एखादें रश, आनी सोमारूय बीन न्ही आयज, ताका लागून लास्ट डे बीन, ईदाची सुटी बीन, सगळेच रिजनी सगळे लोक जे दिसता पळय न्हू बायकार बीन, ती सगळीं देवळां वयता. साडीन आसून वयता म्हणटा थंयच वयता आसतली न्ही ह्या सायडीच्यान, आनी खंय वयतली. पावली की मेळटा, एक 10 मिनटान पावतली रे आमी. न्हीद म्हणिल्लें बरें आशिल्लें न्ही. तो कॉन्स्टेबल आमगेर येयल्लो. केळी आनी फूल एकूच, एकूच सिंगल फूल, फुलां का फुले? फुलां. हांगसर बसी बीन आसा न्ही रे, कारवारच्यान सदाशिव गडारसान बसी आसा, बसीर येवन लोक थंय देंवता आर्का कडेन, आनी मागीर अशें करून चलत बी वयता. आनी आतां ह्या टायमार तितली ट्रॅफीक आसना, जेन्ना आमी रिटर्न वतली पळय न्हू तेन्ना खूब ट्रॅफीक जाम जाता. तरी पावस ना जावन लोकांक बऱ्या पडटा, लोक साडी बी वयर धरून चलो लागली. ना पुरवान सामकेच रेमकण आशिल्ले. सो गाडयाचो सामको रश, निर्माती रे बरे. हेका मेळना दिसता पार्कींग. सकाळ सकाळ फुडें इतले लोक दर्शन घेवन घरा वचू लागले पळय. आमी आतां वता इतली लागीं रावन बी. आयज सुटी आनी लास्ट न्ही गो, ताका लागून रश पळय. Thank you.
रक्षू पया रक्षू तोंड आता लांब झालं हाय रक्षु पाय दुखले रक्षु बसलेला 10 मिनिटं झाली रक्षु बसले तोंड आणि वाकडे करून बसले सांगते आणि कितली गर्दी सो आता आम्ही मुखार लायनी वचपाक जाय वो आतां सगळे आतां हांगा बरें आशिल्ले आनी टायम कितलो जालो 12:30 जाली 9:15 रावले आमी लायनी आजून 4 लायनी उरल्या ह्यो आमी दिसता पळय त्यो त्यो बी वता रखरखाच्यो आनी आमी सत्री बी गाडयेन धरून येयल्या पळोवया आतां देवूळ आणि देवळात मी भीतर व्हिडिओ काढपा मेळना सो हा काढचो ना हांगा इथेच भायर दर्शन घेवपाचे तर झाले आमचे दर्शन टाइम कितलो झालो रे 21 झाले डेड झाले आणि आम्ही सारखी 9:12 लायनी उभी रावली आता आमचे सगळे झालं म्हटलं देवा उठी बी भरली बाकीची जी देवळं असं पण थंय भायल्यानच पाय पडले आम्ही आणि थंय बी व्हडले व्हडले लायनी आशिल्ल्यो आणि जेवली आम्ही जेवून येयली सो म्हाका मग 2-3 जाण कितले सबस्क्रायबर मेळ्ळे माझे कमेंट करता हे करता म्हण सांगा इतल्यान आमच्या सायडीकच लायनी उभी आशिल्ली ती आणि परत मेळटाली सो झाले वता आम्ही आणि लोक सा वता तापला एकमेकाचे सा फुरफुरतात सगळी वत आशिल्ले थंय लायनी रावले कडे आणि लायन कंटिन्यू आशिल्ली आम्ही इतलो सो डिस्टन्स सोडला आणि हांव थंयच उभी रावले एकले फाटल्यान त्यांनी चेडू व्हडले शाणपणां सांगपाक लागले सारखे बरे भशेन सांगना ना मुखार चल कितें म्हण असं वत आशिल्ले आणि म्हगेले हेल्थ मातशी बिघडलेली आसा न्ही ताका लागून वता रावपा ऑलरेडी आमी 3 वरां लायनी रावल्ली आशिल्ली आनी ते वता म्हज्या कशें रावप जायनाशिल्लें तकली कणकणटाली आनी सकाळीं माथ्यार नाले आनी त्रास जावपाक लागले थंय रावल्ली मातशें थोडेसो डिस्टन्स थोडे व्हडले शाणपणां सांगपाक लागले मागीर हांवें काय म्हणून ना हेणेंच म्हणलें का बरे भशेन सांगपा जाय न्ही चल मुखार जो कितें म्हणून ना व्हडलें शाणपणां हांगच्यान थंय पास पावलो सुद्दां ना इतले जाग्यार आनी हेणें विचारलें ताका वचून खंय राव गो थंय हांगाच रावूं जाय न्ही का म्हणून मातशें राव अशें म्हणून जाल्यार बीन हे व्हडले शाणपणां सांगता आनी हांवें एका म्हटलें आसूं सोड आमच्या मुखार एकलो दादलो आशिल्लो तो आनी हांगच्यान इतली अर्दीशी लायन सामकी सोडून आशिल्लो आमी ताका कांय म्हणू ना कित्याक लागून हे न्ही जायना न्ही सगळ्यांच्यानी वता रावपाक लागून सो हांवें एका म्हटलें की आमी त्या दादल्याक कांय म्हणू ना न्ही आसूं गिरो तो दादलो रावन आशिल्लो का म्हणून जाल्यार हे म्हाका सांगता की तो रावत तुमी लोक करता म्हणून तुमी कितें करता हांव हेजे कडेन उलयलेंच ना डिस्कला वयल्यान इलिटरेट पिपला भशे बिहेव करता अशें तशें सांगता ना रे आपूण हेजे वयल्यान कळटा कोण इलिटरेट तो पचकीपण उलयता इलिटरेट पिपल असतो तसो करून बोवा मारता आनी लिटरेट पिपल आसा न्ही जाल्यार समजता न्ही आतां कोण आनी हांगासर प्रश्न लिटरेट आनी इलिटरेटाचो ना मनीसपणाचो आसा वता रावूं जायना न्ही
मागीर आमकां आमी मागीर ते तशे बोवाळ मारपाक जाता. हांव येयले फुडें आनी गेले आमी आमकां रोखडी आमी रोखडी सावळे बाजू तेत मागीर वता उरले थोडे वेळ 10 मिनटां सुमार उरले ते थंय वता. सो जाली फायनली आनी अशें करून देवाक येत थंय बी किरकीर म्हाका जाल्यार कोता येना. आतां आमी वर्सा एकदां येता, देवूळ वर्सा एकदां ओपन जाता. सो थंय हांगा बीन जर आमचे कडेन 1-2 वरां ना जाल्यार आमी येवन कितें फायदो? आतां वर्सा एकदां येता, 1-2 वरां देवा खातीर काडून येवपाक जाय न्ही. अशें म्हणटा रे लोक आतां अशें करून बोवाळ करता त्या वेळार. टोटल आतां 9 येयल्लीं, 10, 11, 12, 1, 1.5, 4.5 वरां जालीं आतां आमकां. आमी आसा आनी आमी ऑलमोस्ट 3 वरां सुमार न्ही हुटीच्याच लायनी उरली. 3 वरां मायज उरली, 3 वरां मायज, 3.5 वरां सुमार उरली आमी लायनी. मागीर आतां जेवन येता करता म्हणल्यार आनी टायम. आनी फेरी बीन आसा हांगासर खूब कितें कितें आसा, आयदनां आनी पळय लायनी पा हांगा पार्किंगा कडेन न्ही पा हांगा लायनी लोक उबी रावल्या. आनी 5:30 आतां देवूळ बंद आहा, ते कशे लोक एडजस्ट करता ती खबर ना. होटीची लायन वेगळी आसा, दर्शनाची लायन वेगळी आहा. पण लोकांक कितें केलें आहा, हांगाच लायन स्टार्ट न्ही म्हणून लोक हांगाच लायनी उबी रावल्या. एक्च्युली ही दर्शनाची लायन, होटीची लायन त्या सायडीच्यान आसा. आनी लोक भरपूर आसात. 5 कशे देवूळ बंद करतले रे ते? हय 5 बंद खंय तो तुका सांगतालो पळय, तो तूं ह्या सायडीच्यान येवन पांय पड म्हणून तो म्हाका दादलो सांगतालो 5 बंद. आमी अशें केन्ना करना म्हणून रे. आतां इतले दीस लोक येयले आमी केन्ना बस बस म्हणना, म्हण आयज 5 बंद सगळ्यांक होटी भरूंक मेळूं जाय न्ही अशें म्हणून. अशें म्हण तो म्हाका सांगतालो 5 देवूळ बंद करपाक पडटा खंय. आतां 4 इतलें हें बंद करता खंय, ते लायनी बंद करता खंय ते. रुक्ष बसलाय पळय, रुक्ष आनी वयता थंय शेणटा, वयता थंय शेणटा. एक गळ्या एक दोरी घालून हाडप आशिल्लो तेका. सो जालें पळय, आतां ब्लॉक पडला हांगा. पळय हांगच्यान केन्ना सुट्टा ती पार्किंगाक आसा अजून आमी. आनी तुमकां खरें सांगता एक फोटो सुद्दां काडना घरा कडेन वचून, एक फोटो काड रे म्हागेलो. आनी देवळान न्ही हांवें व्हिडियो शूट करूं ना, कारण की थंय व्हिडियो ह्या देवाचो आनी व्हिडियो जो फोटो जो आसा पळय तो काडूं जायना ताका लागून, कित्याक वर्सभर तिचें दर्शन ना न्ही ताका लागून. आनी ताच्या फाटल्यान कितें तरी मेजर स्टोरी बीन एक आसतली आमकां खबर ना, आमकां इतलेंच खबर आहा की वर्सभर तिका पळोवं जायना न्ही, दर्शन ना तिचें. सो ताका लागून फोटो काडना, इतलेंच आमकां जर खबर आसा. आतां मुखार पळोवया बाबा आनी कोणी केन्ना स्टोरी सांगतलो, रक्ष विचारून येवन तुमकां सांगता काय स्टोरी. मागीर ताका लागून हांवें भितर बी कांय अशें शूट केलें ना, केस वॉलेत आसा गरमी जाता म्हणून वयर बनलेले. सो चला तर या ब्लॉग सुट्टाला पळोवया. लायणी लोक येवपा ही सत्री घेवन रावल्या पळय ना हांगासर, ही लोक ही सगळी खरं पळय ही पळय ही हांगा पळय ही हांगासर सगळी लायणी रावल्या लोक दर्शनाच्या. ब्लॉक पडला तेन्ना सुद्दां पळोवया. तर जस्ट न्ही आमी घरा पावली, जस्ट म्हळ्यार जाली 1-10 मिनटां सुमार जाली पावून. आनीक येयली मातशें चेंज बी केलें, तोंडार पयली म्हणल्यार इल्लें उदक मारलें, सावताक जाम जाली न्ही ताका लागून. आनी हो गेलो सार्वजनीक गणपती थंय. आयज 10 दीस न्ही फाल्यां विसर्जन, सो आयज वता म्हणपाक लागलो. मागीर फाल्यां थंय अशें हें करपाकच मेळना, फाल्यां सगळें बिजी न्ही. दनपारां आरती जाता म्हणल्यार मागीर तें सांगणी कर हें कर, 4 बी म्हणल्यार देव भायर काडटा अशें करून आतां वयता म्हणपाक लागलो. सो येयलो चेंज बी तेणें आनी कांय करूं, जस्ट तोंडांतलें उदक मारलें भायल्या भायर गेलें हांवें चेंज करचे पयलींच. तर हांव येवन चेंज बी मातशें केलें. तर आतां जस्ट न्ही म्हाका फोन आयलो फ्रेंडालो, ते येता खंय आमगेर, ते तेचो घोव आनी बाबू. फ्रेंड म्हटल्यार एक्च्युली न्ही ते हेजे फ्रेंड. तुमी ताका पळयलां, म्हाज्या व्हिडियोन बी पळयलां. रक्षाबंधनाचो जर तुमी कोणें म्हाजो व्हिडियो पळयला न्ही जाल्यार तुमी पळयलां आसतले. गुलू, तेजें नांव गुलचिता, ताका आमी गुलू म्हणटा. सो ते काणकोणचे, ते हेजे फ्रेंड. तर ताका लग्न करून सावड्ड्या दिलां. ते पयर आमच्या वांगडा गेल्ले सावड्ड्या रक्षाबंधना जेन्ना आमी घरा गेलीं तेन्ना. सो तुमी वळखता ताका. आनी तेच्या पयलीं बी हांव ताका बाबू जालें तेन्ना हॉस्पिटलान गेल्लें, तेच्या नंतर ताका बाबूक पळोवपाक घरा गेल्लें. खुबदां तुमी ताका म्हाज्या व्हिडियोन पळयलां आसतले. सो ते आयज आमगेर येता. लग्न जावन बाबू जालो, बाबूक वर्स जालें तेज्या. सो ते आमगेर पावत नाशिल्ले, लग्ना पयलीं खुबदां पावलां, म्हाजें लग्न जावन सुद्दां खुबदां पावलां ते आमगेर. तर ते आतां लग्न जावन फस्ट टायम येता. तर यो म्हणलें ते बीन सातेरी गेल्ले दिसता हणकूण. एक्च्युली बेजिकली तेंचं घर जें आसा पळय न्हू तें हणकूण, तें थंयचें. तर सातेरी बी तेंचो ग्रामदेव काय कुलदेव असो कितें तरी. तर तेणी थंय गेल्ले खंय. सो ते येता, म्हाका कॉल केलो तुमी आसा घरा कडेन काय म्हण. हय म्हटलें. तर खूबदां ताका आमी आपयतालीं, पावत नाशिल्लें. तर आयज येता म्हणपाक लागलें. तर पळय आयले की मेळयता तुमकां, बाबूक घेवन येतले. सो येयले की मागीर दाखयता तुमकां मेळयता.
Number 17231 of the last electric cycle is number 2. बिता हांगया सरपंच ये हांगया किती खात तू किती खात रे गुलू दोन आणि दोळ्या घालिता यो सुब्रश दोळ्या हात घालिता गावटी त्यो जणू दात आशिल्ल्या भशेन आपल्या हाय म्हण बाबा हाय कर हाय म्हण हाय म्हण हाय मामा कित म्हणटा हय मामा कित म्हणटा कित म्हणटा मामा ए म्हणटा मामा डॅडी कित करता डॅडा डॅडा कित करता डॅडा कित करता कित करता कित करता डॅडा कित करता बाबा हाय करता डॅडा डॅडा हाय करता जसे की तुमकां हांवें व्हिडियो मुखार सांगले की हेचे फ्रेंड येवपाचे आसा म्हणून तर हे आसा गुलचिता तेजे फ्रेंड आणि तो तेजो मिस्टर सुप्रज तर ती दोघां आयल्ली कॉल केल्लो न्ही म्हाका सो येता म्हणून तर ती येवन बरो वेळ बसली बीन बाबू तेचो न्ही येता आसतना वाटेर न्हिदलो म्हटल्यार कितें येता भुरग्याले वारो बी लागले की रोखडेच न्हीद येता आनी तो न्हिदलो मागीर खूब वेळ उठूच ना सो ताका लागून ती मातशी बसून रावली आनी उठ्ठगीर मागीर तो मातसो खेळप बिळप आनी मागीर ती बरे वेळ बसून गेली तर ही हिच्या पयलीं हो गेल्लो म्हटल्यार कितें जालें की आमी सकाळीं सातेरी देवळा कडेन गेल्ली न्ही म्हटल्यार फस्ट हाफ जो आसा पळय न्हू हो नाशिल्लो सो ताका लागून मागीर न्ही तेंच्यांनी ताका कॉल केलो म्हटल्यार सार्वजनीक गणपती कडेन तेणी कॉल केलो की मातसो यो म्हणून सो तो गेलो आनी मागीर एक 10-15 मिनटांनी सुमार मागीर ही गेली तर चड अशें न्ही हांवें कांय शूट करूं ना ती येयली तेन्ना अशें कोण आयले की ना बरें दिसता म्हाकाय बी तुमकां दाखोवपाक की पळयात आमगेर कोण आयलो गेलो हें तुमकां सांगपाक बरें दिसता बट कितें आसा तितलोय टायम म्हळ्यार जो मनीस दारान येता पळय न्हू तेंच्या वांगडाय बी थोडोसो टायम जो आसा पळय न्हू तो स्पेंड करपाक जाय न्ही अशें आनी तेंकांय मागीर दिसूं जायना की हां हे दिसभर व्हिडियोनूच आसता आमकां कॅरीच करना अशें जावूं जायना न्ही सो ताका लागून बरो टायम तेंच्या वांगडा बी स्पेंड केलो हांवें आनी थोडेशे क्लिप जे आसा पळय ते शूट करून घेतले जशें की तुमकां हांवें पयलींच सांगलें व्हिडियोन की ते आमगेर न्ही लग्न जाल्ल्यार पावत नाशिल्लें म्हणल्यार तेंचें लग्न जाल्ल्यार ते पावत नाशिल्ले म्हणून म्हटलें कपलाक बी लावन घेवया अशें म्हणून कपलाक लायले आतां तुमी खूब जाणांनी नोट केलें आसतलें जर तर कोणी नोट करूं ना जाल्यार हांवूच तुमकां सांगता की हांवें खांदार जो आसा पळय ना दुपट्टे तुवालो कांयच घेवना एक्चुली तुवालो बीन न्ही हांव घेवन आयलें भायर घेवन बी आयलें आनी थंय दवरलो सायडीन चेरार दवरलेलो सो कपला लायता आसतना म्हाका खांदार घेवपाक यादच ना सो कपला बी लावन सगळें जातकीर मागीर वयच्या टायमार ती जेन्ना वचपाक उठली पळय तेन्ना चेरार पळयलो की तुवालो तसोच आसा मागीर याद जाली की हांवें खांदार न्ही तुवालो जो आसा पळय तो घेतलोच ना आतां तुमी कितले जाणांनी नोट केले खबर ना बट जर कोणी नोट करूं ना जाल्यार हांवूच म्हजी मिस्टेक दाखोवन दिता की हांव विसरलें घेवपाक अशें म्हणून सो जाता अशें केन्ना केन्ना कोणी आयलें की ना गडबड गडबड जाली की अशेंच जाता मागीर आनी मागीर ती वचून बी जालें की ना फुडें कांय शूट करूं ना कित्याक की वतान ऑलरेडी टायर्ड जाल्ले आशिल्ले न्ही आनी आनी मुखार कांय शूट करूं ना सो चलात तर आयचो व्हिडियो जो आसा पळय तो हांगाच एंड करता आनी मेळटा तुमकां फाल्यां असोच आनी एक नवो आनी इंट्रस्टींग असो व्हिडियो घेवन तुमी म्हाजे व्हिडियोज जे आसा पळय ते अशेच पळयत रावात व्हिडियो आवडले जाल्यार लायक शेअर कमेंट करपाक विसर नाका चलात मेळया फाल्यां थँक्यू फॉर वॉचिंग बाय बाय.